खाऊन किती मेळटा म्हणून अशें करून 2-4 फावटी किती काडला रे तो अशें जाता आमच्या हांगासो प्रॉब्लेम रे कितें तें बनाना शेक हॅलो गायज वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो टायम जाल्लो आसा 12:30 आनी कडकडीत वत आसा सामकें आनी हांवें न्ही बाबूक आयज सेरेलेक करपाक जाय म्हाका. सो हांवें पयलू सगळे कडधान्य बी धुवन सगळे सुको दवरल्या आनी आतां न्हालें बी आनी सगळी कामां जाली म्हाजी आनी म्हटलें आतां व्लॉग स्टार्ट करुया म्हटलें. आनी आयज जेवणाचें अशें कांय काम नासलें कारण काल हांवें दाळ केल्ली. सो ती दाळ बी आसा आनी नुस्तें काल करीश हाडपाक पावलो ना ताका सांगलेलें हांवें लेट बी जाल्यार नाका म्हणून. ताका लेट जालो काल कारण तेजी गाडी खंय पंक्चर जाली. सो पंक्चर जाली काय केल्ली खबर ना. हांव अशें म्हणटा कारण न्ही अशें 2-3 फावटी जाला एकदांच न्ही. आनी करिशू बी म्हणटा की केला म्हणा ते कारण तांकां मातशी नॉलेज आसता न्ही ती गाडयेची. सो तांकां कळटा कोणी मुद्दम करता काय कितें केलां अशें. सो आसो तशें जाता एक एकदां कारण 2-3 फावटी जाला. आनी हांगासर न्ही मातसो पार्किंग इश्यू आसा म्हणल्यार जागो मातसो सकयल रस्तो तो हें आसा न्ही बारीक आसा नॅरो आसा. सो ताका लागून पार्किंग इश्यू जाता आनी आमचें घर वयर जाता आनी गाडी सामकी सकयल जाता. सो असो मागीर प्रॉब्लेम जाता. सो काल हांवें दाळ केल्ली आनी मागीर सांजची मागीर हांवें मशरूम चिली केली. मशरूम चिली केली कारण दाळ न्ही म्हाजी तितकी खास जावना. कांदो 2 जाय आसले दिसता तो एकूच घातलो हांवें. मागीर म्हटलें पयर हांवें चिकन चिली केली न्ही सो तेजें सगळें सामान बी आशिल्लें कॅप्सिकम बी. सो म्हटलें मम्मी फोंड्या गेली तिका म्हटलें येतना मशरूम हाडा म्हणून. सो तिणी 2 पॅकेट्स हाडलेलीं. सो मागीर सांजचे हांवें चिली केली. सो हांव तेणीच जेवलें म्हाका दाळ आवडना तितकी आनी म्हटलें आयज मागीर तेंच जेवया म्हटलें आसा ही थोडी चिली. आतां म्हाजें तें कडधान्य सुको घातलां न्ही तें सुकलां आसतलें. सो तें म्हाका आतां मातशें भाजून घेवपाक जाय आनी तें काम करपाक जाय. सो तें काम करता हांव आतां. म्हाजें कडधान्य हांगा सुकता जातलें तें रोखडें सुकतलें वत मारता मातशें हांगासर. सो हें सुकलें की म्हाका मागीर भाजून घेवपाक जाय. आनी बाबू न्ही आतां कांयच खावपाक सोदिना. हें तर मातशें खाता तो कित्याक तितून हांव मातशें दूद बी घालता न्ही आनी मातशें गोड घालता. सो ताका तें मातशें टेस्टी लागता आनी काजू बी घातलेले आसता न्ही सो तें खाता. आनी बीट बी आतां कांयच खायना. पयलू खातालो आतां ताका नाका आनी ताका आतां आमी जेवता तें जाय. आनी आमचें मातशें तीग आसता न्ही तें हुमण बी म्हणून हांव ताका सुकें सुकें शीत लायता आनी भाजी बी आसता पळय ती मातशी भाजी बी अशी मिक्स करता आनी भरयता ताका. मागीर तो थोडें थोडें खाता आनी बाकीचें ताका कांय नाका. आतां हें सुद्दां नाका ताका कणगां सुद्दां. पयलू खातालो पयलू हांव ताका दितालें उकडून मॅश बी करून बट आतां नाका. सो ताका लागून म्हाका आतां एक तर सत्व करपाक पडटा. सत्व सुद्दां मातशें सामकें भोव भोव 1.5-2 वरां लागता म्हाका ताका बरयता म्हटल्यार. आनी हें मातशें खाता तो आवडीन कारण काजू घालता बदाम बी घालता न्ही ताका लागून. सो हांव आतां तें सोंपपाक पावलें म्हणून हांव बेगीन बेगीन म्हटलें हें पयलू करुया कारण आतां बाकीचें तरी जेवणाचें बी कांय काम ना न्ही म्हणून ताका लागून. सो तें करतलें हांव आतां. जालें तें सुकपाचें येयलें आनी 10 मिनटां पुरो ताका सुकपाक. सो तें करतलें आनी डायरेक्ट मागीर हें करपाचें पावडर करपाचो आनी सांजचें मागीर हेंच दितलें ताका. जाल्यार मागीर न्ही ताका भूक लागता परत परत आनी रातचो बी उठटा तो. बाकीचें कांय खायना न्ही तो ताका लागून. सो हें करता तें बरें आनी हेल्दी बी. किचनान आयलें हांव आतां म्हाजें कडधान्य भाजपाक. सुकलें म्हाजें तें आतां. सो आतां म्हटलें भाजूया आनी तुमकां हांव म्हाजी चिली बी दाखयता. ही पळया मशरूम चिली म्हाजी आनी दाळ बी दाखयता तुमकां. बशी जाली ती दाळ. हें घालून दाखयता. ही पळया तितकी म्हाका आवडना म्हाजी दाळ म्हाका. आनी हें शीत. आजचें जेवण इतकेंच चड खास ना. आनी हें पळय दूद दवरलां तापोवपाक. दुदाक आतां शिटी येवपाची आसा. तो तें हांवें दवरलां कारण न्ही पयर न्ही करिशान दूद हाडलें म्हणल्यार हांवेनूच लायलें ताका हाडपाक आनी ऑलरेडी आसलें फ्रिजान. सो हांवें पोवच ते आनी आसा ते. सो 2 हाडले तेणी पॅकेट. सो ते खूब जालें दूद आनी ते चड दीस दवरपाचें आसतना न्ही दुदाक सुद्दां वॅलिडिटी आसता. सो तो म्हणपाक लागलो इतकें म्हाका दूद कितें हाडपाक लायलां काय म्हणून. सो म्हटलें आतां म्हटलें तें हें बी आसा केळी आसा गांवठी केळी आमची घरा कडली. सो मम्मीन हाडलेली ती तेन्ना येतना. सो ती तेन्ना तन्नी आशिल्ली आतां पिकल्या ती. सो तेंचें हांव आतां म्हटलें बनाना शेक करुया म्हटलें. म्हाजे स्टायलीन अशें म्हाका जें कितें कळटा पळय तशेंच घालून हांव करतलें. म्हाजे स्टायलीनूच करतलें आनी तुमकां बी दाखयता हांव कशें करता तें बनाना शेक. सो हें आतां दूद हांवें तापोवपाक दवरलां. सो म्हाजें तें सेरेलेक म्हणल्यार म्हाजें तें कडधान्य जो पर्यंत भाजून बी जाता निवयता बी म्हटल्यार तें जातलें थंड.
सो हांव मागीर बनाना शेक करतलें आनी तुमकां बी दाखयता हांव कशें करता तें. सॅरेलेक बी म्हाजें करून जालें, परत आनी दाखयलें तुमकां. आनी जेवण बी जालें म्हाजें आनी बाबूक बी न्हाणयलो आनी ताका बी न्हिदयलो. आनी आतां करता हांव बनाना शेक आनी बेगीन करता कारण करीश मागीर येतलो न्ही सांजचो आनी तेका आयज सांगलां मातशें बेगीन यो म्हणून, म्हाका फोंड्या बी वचपाक जाय आयज. सो बनाना शेक करता. सो ताका मातसो फ्रिजान दवरलो न्ही मागीर थंड बरो पिवपाक मेळटलो ताका, कारण गरम आसतना तो बरो लागना न्ही म्हणून. सो आतां करता आनी फ्रिजान दवरता आनी तुमकां बी दाखयता. सो चला प्रोसेस स्टार्ट करुया. सो फर्स्ट घेता बनाना, केळी ही आमच्या घरा कडेन जाता. घालता वेलची पावडर, काजू घालता 7-8 आसा, बदाम घालता 7-8, दूध घालता. हे न्हू हांवें गरम करून थंड केला, चड घालना, थोडेशें घालता पयलू. बरी ती केळी वाटपाक जाय न्ही म्हणून. घालता साखर, तुमकां जाय तितके गोड तितके घालपाचे, जितके गोड जाय तितके. 2 आयस क्यूब्स घेतले आनी हे आतां हांव ग्राइंड करता. ग्राइंड करून मागीर दाखयता तुमकां. जालें म्हाजें आतां, हे पळया अशे तरेन जालें. वेलचीचो बरो वास येता. सो आतां हांव आतां हे कंटेनरार काडून घेता. सो हे पळया अशे तरेन हांवें आतां हे सगळें काडून घेतलें. आतां जितकी तुमकां कन्सिस्टन्सी जाय पळय तितकी दूद एड करपाचें. सो आतां म्हाका मातशें आनी मातशें पातळ जाय म्हणून हांव दूद एड करता. हे मिक्स करून घेता पुरो, कारण फ्रिजान दवरल्या न्ही मागीर आनी थीक जातलें तें. आनी थोडेशें घालता. सो ही पळया अशे तरेन जालें म्हाजें आतां करून. आनी आतां थोडेशें टेस्ट करून पळयता गोड बी कशें आसा तें, कारण काजू बी घातल्या, साखरू बी घातल्या, पण दूद घातला न्ही हांवें आनी. सो बेश्टें टेस्ट करून पळयता कशें जालां तें. इफ साखर जाय जाल्यार मागीर हांगात घालता आनी मिक्स करता मागीर. सारकें आसा आनी कांयच घालपाची गरज ना. न्ही करिशा खातीर सरप्रायज आहे. काल म्हाका म्हणटालो कित्याक आपल्याक इतकें दूद बी हाडपाक लायला, ती बी 3 वॅलिडिटी बी पिवपाक जाय, मागीर डेट जावन गेली की पिवपाक जायना म्हणपाक लागलो, फ्रिजान सुद्दां दवरलें. सो हांवें म्हटलेलें, हांवें कांय म्हणून ताका उगी रावलें. मागीर आयज हांवें चिंतलें, म्हटलें केळी बी आसा न्ही, सो म्हटलें बनाना शेक करुया म्हटलें. आनी आतां सांगतलें ताका हांव तुजें कांय वेस्ट करना म्हणून तुजें. आनी आमकां खबर आसा न्ही कितकें हार्डवर्क करता आनी आनी दूद बी कितें वेस्ट करप, दूद बी खंय पावला प्रायस म्हणून हांवें मागीर बेगीन चिंतलें हांवें आनी म्हटलें बनाना शेक पितली म्हटलें. मम्मीक बी आवडटा, मम्मी हांव आनी करी सारके 3 ग्लास करतलें हांव आनी मागीर सांजची आमी पितली थंड जातकीर. सो आमी कशेंच वेस्ट जावपाक दिना, कितें तरी आमी तेजो यूज करतलीच आनी बरो प्रमाणे यूज करतली. सो हें बी पिवप म्हटल्यार बरें न्हू त्या खातीर. सो मागीर तुमकां दाखयता. आनी सांजची न्ही फोंड्या बी वचपाक जाय. पयलू करिशाक हें दितलें, आतां फ्रिजाक दवरता बरें थंड जावं न्ही, मागीर दिता ताका. सो गायज रेडी जालें हांव आतां आनी भायर बी सरलें हांव. करिशान म्हाका फोन केल्लो आपूण भायर सरलो म्हणून. सो हांव बी भायर सरलें आनी बाबूक बी भायर काडलो आनी ताका पळय बनाना शेक रेडी केला. सो ताका दिता हांव आतां. घे रे. कितें तें बनाना शेक. जाला एकदम दाटी हे केलं पातळ जाय आशिल्लो ना सारको आसा जाल्यार आनी दूध घालता. ना सारकोच
काहीच भायर सरली आम्ही आता आणि ओदोळ भायर सरलेली आम्ही मागीर सकयल कोण कोण मेळ्ळी मागीर तेंच्या कडेन उलयता म्हटल्यार असोच टायम जालो 7:30 जाली आता आणि करी शोपय आणि पिलो मरे शेक दूध म्हाका हांगा पळय काल मागीर वेस्ट जातले म्हणून तेका बी अशें न्ही वेस्ट बी जावपाक जायना कितें हाडलें कितें रे उलोवपा दी मरे म्हाका बाबा हाय म्हणटर बाय टाटा कर टाटा ते एक सामको शिकलो तो आनी सगळीं म्हणटा म्हाका बारीक जालो म्हणून खूब कटकटी करता खावपाक मागीर बारीक जाली म्हणटा बाबू आनी टायर कितें जालो रे तुजो पंचर जालो काय केलो केल्लो दिसता कितें पंचर चेक केलं जाल्यार काय ना पंचर मारो सोडलेलं दिसता कोण मोठ्यान ऐकपाय ना आमकां हांवें तो म्हटलेलें सकाळीं सांगलेलें की काडला आसतलो म्हणून जाण कोण कितें मेळटा म्हणून अशें करून 2-4 फावटी कितें काडला रे तो अशें जाता आमच्या हांगासर प्रॉब्लेम बट आसूं मागीर कसो तसोच गाडी घेवन गेलो मागीर पंचर आसतनाच आनी केन्ना काडला मागीर काडलो मागीर सांजचो पंचर काडून मागीर वारो घातलो ते कंपनीन एकटे कडेन आशिल्ले मशीन आशिल्लें इन्फ्लेटर आनी घातलो म्हणून बरें जालें मागीर परत येतना बी तशें आनी हांवें मागीर फोन करीत आसा पंचर काडलो पावलो काय म्हणून मागीर म्हाका टेन्शन म्हाका न्हिद येत ना मागीर कामां सुद्दां लक्ष लागना आसलें हो कसो येतलो काय म्हणून मागीर फोन केलो मागीर काडलो म्हणपा लागलो सो अशें जाता हांगासर प्रॉब्लेम जाता हांगा पार्किंग बी हांगा सारकी ना न्ही सो पंचर आतां मातसो जागो चेंज कर दुसरे कडेन दवर सो गायज आमी आतां आयल्या नुस्त्या मार्केटान बेगीन आयले कारण नुस्तें बी मागीर मेळना जालें आमकां जाय तें पळयता कितें आसा तें बरें कितें आसता ताजें बी 300 रुपये किलो लेपो कट करून दिता शिनाळे आसा उजरून दिता वर शिनाळ्यो 400 रुपये किलो शिनाळ्यो आसा नुस्तें खूब बाबू पळयता आमी खंय पावले काय म्हणून मॅडम घालून द्या भाजी आसा माते पळयता मरे हय पापा 5 किलो घाल पळयता मरे किती घालता बांगड्यावर 250 रुपये किलो घालता 300चे बांगडे पल्ली बी बरी आसा 300 सोण आनी हे कसले कितें म्हणटा सुंगटां घेवया तांबडी पूण कशी म्हणटा मोठे आसा म्हाका बारीक लेपो जाय मोठ्योच आसा बारीक ना बारीक लेपो जाय मोठ्यो आसा सगळ्यो खंय रे खंय आसा ताल्ले आसा ताल्ल्याचे आमट हे लेपो पळय फ्रेश आसा मोठे आयचे म्हणटा फायनली म्हाका बारीक लेपो मेवळे बरे आरे फ्रेश फायनली म्हाका बारीक लेपो मेळ्यो थंयच्यान सोदता हांव ट्राय करपाक खंय आहा खापी मोठ्यो आहा त्यो म्हणा कशे रे खापी झाले आमचे नुस्तें बी घेवन आनी सोमतें हांवें उजरोनूच घेतलें क्लीन केलें सोमतेंच आनी घरांनी दवरून हांवें आनी ते कितके फास्ट क्लीन करता रे टक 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 करून सामकें बसलो दिसता तेंच्या हातीर म्हाका भंय दिसतालो तेच्या हातीर बी बसत म्हणून पळोवन आनी तो सामको आनी लेपो घेतले न्ही त्यो लेपो आनी तेणी हातीनूच उजरयल्यो रोखड्योच हे केले म्हाका जाल्यार आदेस भर लागता आसले
आणि लेपो घेतले आमी, खापी घेतले आणि बांगडे घेतले. एक्चुअली न्ही म्हाज्या मनान नासले लेपो घेवपाचे. मागीर तो पावले न्ही हांवें पळयले हांवें मोठ्यो मोठ्यो लेपो. मागीर म्हाका रूच येयल्यो अश्यो म्हणल्यार ह्या दिसांनी हांवें लेपो खावूच ना न्ही रे, आमी खावूच ना. बांगडेच बी खाता आमी, इसवण बांगडे सुंगटां अशेंच खाता. आनी अशें मार्केटान अशें दोळ्यांनी अशें पळयलें न्ही याद जाता बाबा हें नुस्तें घेवपाक जाय तें नुस्तें घेवपाक जाय. आनी फोनार बी कितें जाता बांगडे घे सुंगटां घे हेच याद जाता आनी बाकीच्या नुस्त्याची यादूच जायना. सो बरें जालें येवन. आतां बऱ्यो सामकी कुरकुरीत भाजतलें हांव. आनी म्हाका न्ही मोट्यो लेपो आवडना, बारीकूच आवडटा. सामके क्रंची करपाक जाय कुरकुरीत. सो फाल्यां हांव हेजें हुमण करतलें खापीचें आनी बांगडे बी पळय कितें करपाचें ते बी फ्राय करपाक दवरतलें थोडे आनी थोडे हांव हें करतलें हुमण करतलें. आनी लेपो मात ना, लेपोचें हुमण बी कांय ना, डायरेक्ट कुरकुरीतशें भाजपाचें आनी सामकें खावपाचें करिशाक मागीर रातचें. पावली आमी घरा आतां आनी ओदोळ पावलेली आमी. आनी हांवें मागीर गाडयेन स्टार्ट केलो तो मागीर हांवें व्लॉग कंटिन्यू करूच ना. मागीर येतना नुस्तें घेतलें तें दाखयलें हांवें तुमकां, बट मागीर कंटिन्यू करूं ना कारण बाबू न्ही मागीर रडपाक लागलो, ताका न्हीद येताली सामकी. सो आतां ताका येवन न्हिदेलो हांवें. सो न्हिदलो गाडयेन घोस्सो रावन जालो कसो कसो मागीर दवरलो मागीर आमी. आनी मॅक्सन्सान गेली आमी, थंय सुद्दां हांवें व्लॉग शूट करूं ना. मातशें कितें मेळटा तें घेतलें आनी आयली मागीर रोखडी. सो तुमकां बी दाखयता कितें घेतलें तें. चड कांय घेवना, बेश्टें करिशान आपल्याक कितें जाय तें घेतलां आनी म्हाका जस्ट एकूच कितें घेतलें दाखयता तुमकां म्हाका कितें घेतलें तें. सो हें पळया, हें हांवें म्हाका घेतलां लेस. मागीर करिशान घेतलां आपल्या, मखाना घेतला, ब्लूबेरी घेतला, मिक्स आहा ते क्रॅनबेरी आनी ब्लूबेरी म्हणून. आनी बेश्टे बिस्किट्स घेतल्या, 2 घेतल्या. कितें घेतला आनी हे पळय 2 चॉकलेट्स घेतल्या, फ्रूट एंड नट्सच्यो. हे डार्क चॉकलेट दिसता ही, ना ही क्रॅनबेरी. इतकेंच घेतलां. आनी हेजेर पळय कितें बरयलां दाखयता तुमकां, दाखयता हांवें आतांच रीड केलें. आय एम नॉट अ प्लास्टीक बॅग खंय. आतां हांव पिता, इतको थीक जाला. थोडोसो उरला आतां. मम्मी ओदोळ पिली, करीश बी पिलो, हांवच उरलेलें. फाल्यां पिवपाचो. आनी हे पळय 3 आयस घेतले हांवें म्हाका. आतां पिताच. टेस्टी सामकें. एक्चुअली न्ही चिकू बी घालता, चिकू बी घातल्यार बरो आनी फ्लेवर येता. सो आतां म्हटलें बनाना शेक पिता पिता व्लॉग बी एंड करुया म्हटलें. आनी मागीर जेवतलें आनी मागीर न्हिदता सोमतें. बाबू न्हिदला आतां, तो आनी उठपाना आतां. मागीर उठटलो भूक लागता तेन्ना, मागीर ताका कितें करून दिवपाचें सॅरलॅक बीन. आतां केलात न्ही आयजूच. आनी हांवें पळय हें परत पळयतालें आनी न्ही तितून किटकॅट आसा न्ही तें म्हाका काडूनच दिसना. अशें दिसता की अशेंच दवरुशें. एक्चुअली तें आतां खावपाचें न्ही, पूण म्हाका दिसच ना तें काडून. आनी हांवें शशांकाक बी म्हटलें म्हाका तें किटकॅट काडूनच दिसना मरे म्हणून, कितें करूं काय म्हणून तेजें. थंड मेल्ट जातलें मुगो त्यो खंय. बट आसूं न्ही कितकें म्हाका अशें दिसता की नाका खावूशें म्हणून. बट खूब टायम दवरल्यार म्हाका दिसता तें पाड जातलें मागीर. पळोवया मागीर करीश कितें म्हणटा तो. इफ दवरपाचें जाल्यार दवरपाचें तश्योच. क्यूट आसा सामकें. सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा ती बी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.